Page 18, A33. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो योकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी आमचें जिवीत जेजूक एकवटोन अदीक आनी अदीक बरें करच्याक. तर आयज आमी बागयोंत मार्टीन दे पोरेस मोटवाशी हाचे फेस्त संभ्रमता. कोण तो आसलो आनी ताचो जल्म केन्ना जालो? ताचो जल्म डिसेंबराचे 8 तारखेर 1579 वर्सां जालो. ताचे पायण तो जल्मताच ताका आनी ताच्या मांयक सोडून तो नोपयत जालो. हो भुरगो एक मिस्तीस आसलो, ताका म्हणटाले मुलाट्टो. तर तो गोरीबायेन जेवंक लागलो, पूण ताणेन आपली गोरीबाय पत्करली आनी आपल्या बरोबर जी गरीब आसलेली तांकां तो मदत करूंक लागलो. 12 वर्सांचो आसतना ताणेन एका दोतोराची म्हणलें हितूं कामाक म्हणलें प्रवेश केलो आनी सगळें तो कशें कितें करूंक जाय तें शिकून सगल्यांचो तो बरो परामर्श करतालो. जे थंयसर येताले हॉस्पिटलांत, जे बोनकुणीत आसलेले आनी जे घरांनी आसताले तांकां सगळ्या जाणांक तो बरे भाशेन परामर्श करतालो आनी ते सगळे जाण ताका एकदम आवडटाले. ते म्हणटाले तो आवडीचो जाल्लो. आतां 17 वर्सांचो आसतना ताणें मागीर आपलें जिवीत देवाक भेटोवंक केलें. डॉमिनिकन आसलेले तांचो तो सहकारी म्हूण ताणें प्रवेश घेतलो. पूण इतलो तो खालतीकायेन जियेतालो आनी देवाचो माय मोग करतालो, प्रिती मोगान तो जियेतालो आनी मागण्याचो मनीस आसलेलो. 9 वर्सां हें ताचें जिवीत पळयल्या उपरांत ते सगळे जाण ताका म्हणूंक लागले, तूं एक ब्रादर जावंक जाय. ब्रादर जाल्या उपरांत तो आख्खी रात पर्यंत मागण्यांत सादतालो आनी पिराचीत कोत्तालो. आनी तितलेंच न्हय, बरीं बरीं अध्यात्मीक पुस्तकां वाचून आपलें जिवीत अदीक जेजूक भेटोवंक आनी जेजूच्या एकवटान जिवंक तो खूब प्रयत्न करतालो. जेजून खरेपणी ताका गूण फाव केले. ताका पेकोवणीचो गूण आसलेलो. तो कोणाकूय हात लायत तर स्पर्श करीत रोखडीच ती बरी जाताली. एक धाकटुलें मागणें म्हणलें बरी जाली, एक सांताक्रुजाची कुरू काडली बरी जाताली. तितलेंच न्हय, तो थंयसरूच आसलेलो. ही आसलेलो पेरू म्हणटा पळय त्या देशांत, लिमा म्हणटा पळय त्या तांच्या शारांत, थंयसरूच आसलेलो तो. पूण तो पेकोवणी दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी दितालो आनी तांकां ती पेकोवणी मेळिल्ली आसली. म्हणचे तो 2 जाग्यांचेर एकाच वेळा ताका हें देणें देवान दिल्लें. म्हणटोच मॅक्सिको, मागीर चायना, जपान, आल्जियर्स हे भाशेन दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी तो थंयसर देशांनी वेतालो मागण्यांतल्यान आनी तांकां पेकोवणी दितालो. पळयात, इतलेंच न्हय, ताका लागून सगळे पळय थंयसर गरीब येताले तो तांकां जेवण वाडटालो. आनी इतलो लोक आसतालो की ताचें तें जेवण वाडपाचें काबारूच जायनासलेलें. निमाण्या पुऱ्या मनशाक तें जेवण मेळटालें. ही एक मिलाक जाताली. आनिकूय तो जे पळय ग्रेस्त आसलेले ते जाण आसले तो कितलो भाग्यवंत म्हणून तांचे कडेन विनंती केली की ना ते ताका भरपूर दिताले. पूण ताणें ते सगल्या गरिबां पासत वांटले
आनी ताणें एक इस्कॉलूय थंयसर स्टार्ट केलें, होली क्रॉस इस्कॉल म्हणून. आजून पर्यंत तें चालू आसा. म्हणटच हे भाशेन तो जियेताना ताणें आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें खरें. 60 वर्सांचो आसतना तो मेलो. मेल्या उपरांत ताच्यो काश्याव दोगां बिस्मांनी तो व्हरलो आनी गव्हर्नरान आनी मुखेल मंत्र्यान हे ताची काश्याव घेवन गेले. ते 25 वर्सां ताका पुरल्या उपरांत परतून ताका काडून केलो. तेन्ना ताची कूड आमच्या बागेवन फ्रांसीस शावेरा सारकी पूर्ण ती तशीच आसलेली. आनी हाका लागून आमी जाणो की देवान ताका हें बरेंपण फावो केलें. हांवें होच विशय आयज आमचे पासत काडलेलो आसा. जेजूच्या भावनांनी आनी कोज्ञांनी जितली आमी आमचें जिवीत सारूंक लागता तितली आमी पुनर्जीवनपणाच्या वेळार सुगुणाच्या मनशा सारकी तो आमी इनाम घेतल्या. आमी आतां ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया. देवान आमकां कितलें देणी दिलेली आसा, पूण ती आमकांच दवरल्यान आमी दुसऱ्यांक दिवंक ना, वांटूंक ना, दुसऱ्यांचो परामोस करूंक ना. हाची आमकां वाचपां सगळें सांगतलीं. तर आमी आतां दोळे धांपया, काळजांत थावन आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें आमी मागया. काळजांत थावन दूख धरतल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकोत कोर, सोम्या काकुत कोर, तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुत कोर, क्रिस्ता काकुत कोर, आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुत कोर, सोम्या काकुत कोर, सोर पुदिदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. देवा, बागयोन मार्टिनाक तुवें खालतेपणाच्या मार्गान चलोवन सर्गीचे मोहिमेक उबारलोय. ताची पोरजोडी देख घेवन त्याच मार्गान चलोवंक आनी स्वर्गार ताच्या सांगाता खरी व्हडवीक जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भयणीन भावनो आमचें काळीज जाता नितळ निर्मळ जालेलें आसा. देवाचें उतर आयकोया आनी तें आपणावया. बागेवून पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाच्या सोयबाचो, तोरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भाशेन जिवन त्यावून ओदीक तो खालतो जालो. मोरो पोरयान आनी कुर्सार मोरो पोरयान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रोचनेन परगोडचें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब जातलो. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. म्हणुया, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गोरिबांक दादोशी जायसर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाकाणटलीं. तांची काळजां शांतीन जिवंक सदांकाल. सबाब, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सगली प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करूं ताचेशी परतून येतली. सगलीं राष्ट्रां मेळून ताका पांयां पडटलीं. कित्याक सर्वेस्पर राजवट चलयता. राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी तो एकलोच तो. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. जबाब,
व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं फुडल्या पिणकांक सर्वेस्पराची खबर परगडटली अजून जल्मा येवंक नासलोले पोरजेक ताचें बरेपण अशी गाजयतली हें सगलें केलां सर्वेस्परान सबाब व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या उद्गार Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. कश्टतल्यानो तुमी भायर वायटांतल्यान तुमी म्हजेशी येयात सोगलीं हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या बराबर जेवणाक बसलेल्यान कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसत तो सुभागी पूण ताणें ताका सांगलें कोण एकल्या मनशाक एक व्हडलें रात जेवण केलें आनी जायतो लोक ताणें आपयलो यात सगळें तयार जालां अशें आपयल्ल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो वगत जातोच ताणें आपल्या चाकराक धाडलो पूण सगळेच एक सारके निबां दिवंक लागले एकल्यान म्हणलें हांवें बाट विकतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय देखून म्हाका बोगोस म्हूण उपकार मागता दुसऱ्यान म्हणलें हांवें पाड्यांची 5 जोतां विकतीं घेतल्यांत तीं तपासूंक वेता देखून म्हजें वायट धरिनाकाय म्हूण उपकार मागता तिसऱ्यान म्हणलें हांव लग्न जालां म्हणटच म्हाका येवंक जायना हें सगलें चाकरान परत येवन आपल्या दोनयांक कोलीत केलें तेन्ना जीव पडून गोरकारान आपल्या चाकराक सांगलें नोगरांच्या वाटां तिंट्यांनी वेगीं वच आनी गोरिबांक पांगळ्यांक कुर्ड्यांक आनी थोंट्यांक हांगा घेवन ये मागीर चाकरान म्हणलें दोनया तुवें तर म्हणलोलें तें केलें तरी आसतना आनिकूय स्वात आसा आनी दोनयान चाकराक सांगलें रस्त्यांनी आनी ओडा पांयांनी वच आनी म्हजें घर बरो तशें लोकांक भितर येवंक बोळ कर आपयलेल्या भितरलो एकलो तरी म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता म्हज्या भयणीनो आनी भावनो काल आमकां जेजून म्हणून तूं आनी एका वाचपान सांगलेलें कोणाक आमी आपोवंक जाय पळय तीं जेवणाक गोरिबांक थोंट्यांक कुर्ड्यांक कोणाक आपोवंक फावना इश्टांक शेजाऱ्यांक सोयऱ्यांक ओ ग्रेस्त शेजाऱ्यांक असल्यांक आपोवंक नाका कित्याक तीं तुमकां परतून आपयतलीं पूण दुसरीं तें बाद करूंक जावचें ना आनी ताका लागून तुमकां सुर्गीच्या राज्यांत मजुरी मेळटली आयज आमी हो उदाहरण पळयता सुर्गीच्या राज्या पासत हें अशें घडटा देवान सगलें तयार केलेलें आसा पूण आपयलेलीं तीं येनात म्हणटच सगल्यांक तो आमंत्रण दिता
आनी जेवणाक येयात म्हणटा. हे भाशेन आमच्यान देवान केलेलें बेश्टेंच उगडावंक जाता. पूण आमी कसलो म्हणून आमची मनोभाव भावना आसतात आमची. आमी पळयता आयच्या सांताच्या जिवितान ताचे कडेन कांयच नासलेलें, पूण देवान ताका सगळें फावो केलें आपल्या गोरिबा पासत मदत करच्याक, तांकां जेवण खावण दिवच्याक, तांची प्रगती करून घेवच्याक. आमी खूब जाणां तेच भाशेन आमच्या गरजांची कोत्ता. देवान आमकां भुरगीं बाळां दिल्लीं आसा ताचो आमी कितलो परमोस कोत्ता, पूण तांचोच न्हय दुसरीं जीं गरीब आसा तांचोय बी कोत्ता. हे भाशेन आमी देवाच्या राज्यांत अदीक आनी अदीक भाग घेवंक लागता. तर आमी देवाक आर्गां दिवया, कित्याक ताचे कृपेन हें सगळें आमचें सगळें घडटा. आनी घडना जाल्यार आमी ताचे कडेन माफी मागया आनी तो आमकां खरेपणी ताच्या जिवितान अदीक आनी अदीक भाग दितलो. आमचे हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी भरोन येता, ताका आमी एकवटून रावया. सगळीं आमची चिंतना, भावना, चाल, आठवणी ताका चिटकोन रावनी. आनी सुस्कार भायर सोडटना तें सगळें भायर ताचें सगळें सरोनी. आनी ते भाशेन सरलें म्हणटच तो आमकां तातूंतली सुटका दितलो. आमचें जिवीत भितरल्यान अदीक आनी अदीक नितळ निर्मळ करून ताच्या देण्यांनी तो आमकां नेटयतलो. आनी ही देणी आमचे पासत न्हय, तोच ती आमचें सगळें वापरून दुसऱ्यांक सगळें बरेंपण दाखयतलो. हे परी एमान्युएल म्हणजे देव आमचे मदें हें ताचें सगळें घडोवंक लागतलें. तर ह्या वेळार आमचीं काळजां देवाक एकवटून आसात म्हणटच आमी आमच्या संवसारा पासून मागया. देव आमचे उद्देशी दुसऱ्यांक बरेंपण फावो करतलो. सोरपोदेदार आनी काकूळसार देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्यां पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 46, C 43. Amci casa
आमच्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपू दितात देवा बापाक मानतात तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, आमचे खातीर गरीब आनी विधेय जाल्ल्या तुज्या एकल्याच आंकवार पुताचें मोगाचें बलिदान आमी तुका दिनवासी काळजान समर्पिता. भाग्योन मार्टिनाचे विनोतीन आनी ह्या बलिदानाच्या बोळान मोटवाशी बेसाक आपयल्ल्या आमच्या भावा भयणीक विस्वाशीपणान जिवन आपले जिणेचें मोगाचें बलिदान करूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवारमारीचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थाळ्यान आमी गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साशणीक खरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी एकाशींतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उण आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लोलयेच्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पती भाग्योन झुजे, भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भणीन भावनो, सूख दी आमची त्या सामानात धरून ह्या वेळार जेजूके कोटोन ताच्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान आतां आमी सगळीं जाणां म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन उतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आमच्या आत्म्यांत घेवंक हे मागणे आतां काळजांत थावन म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू बरोच तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या काळजांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 74, D46. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुर्गींचे बापा, आमचे असुकतायेक तूं घोटायेचें ओकोद दिताय. तुज्या पुताची कूड आनी रगत जशें ह्या जेवणाचे सोक्तेन भाग्यवंत मार्टिनाक मोटवाशी बेसाच्या जिवितान तुका विस्वाशी धरून तुवें संपूर्ण केलोय, तशेंच आमकांय त्याच जेवणाच्या बोळान आमच्या जोण एकल्याच्या बेसाच्या जिवितान तुका विस्वाशी आनी दिसान दीस अदीक पवित्र कर. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, देवाचो आशिर्वाद आमी घेता.
तेन्ना अदीक आनी अदीक ताचे कुरपेन बरोवन येता आनी कुरपेन बरोवन जेजूची चिंतना भावना आमची जातली आनी हे परी आमकां सुर्गीच्या राज्यांत सुगुणाचें बरेपण आमकां फावो जातलें. तर ह्या वेळार आमी बागेवन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागया आनी तोय आमकां मदत करतलो. ताचे विनोतीन आमकां सगळें बरेपण फावो जातलें. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मागतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. आनी सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. पेज 90 F10. Rotsing saruna